म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हर एक फावटी आमी तुमच्या मोबायलाचेर पयलें देवाचें उतर धाडटा आसतना जायत्यांनी म्हाका सांगलेलें आसा, फादर केदाळा तें देवाचें उतर आमच्या मोबायलाचेर येता म्हणून आमी राखून रावता म्हणून. आतां मोबायलाचेर धाडूंक आमकां अवकाश ना, कित्याक म्हयन्याक सड्ड म्हळ्यार 700 जाणांक मात्र आमी धाडयेत. देखून आमचे कडेन आसात नंबरां 1000 2000 वयर, पूण सगळ्यांक येता त्या प्रमाणे मेसेज आमकां धाडूंक जायना. पूण जेन्ना आमी धाडटले हांव दिसाक 200-300 मेसेजीस आमकां धाडूंक अवकाश आसतना 2-3 नंबरां मुखांतर आमी जायत्यांक देवाचें उतर धाडटा आसतना हर एकल्या येता आयकोंक मेळटली ही खबर तुमी धाडचें देवाचें उतर केदाळ आमकां येता गी म्हणून आमी राखून रावता म्हणून. तशें म्हणटना आदल्या हप्त्यांत तुमी पातयेनात भाव भयणीनो, वेस्ट आफ्रिकांत न्हू अल्बर्टा म्हणली एकली भयण न्ही आमच्या गांवची, पूण तिचे सांगात आमची गांवची एकली काम करता. तिने सांगलें अशें श्यामचो पाद्र्या आसा ताजें देवाचें उतर हाडलें अशें आमकां आयकोंक मेळटा म्हणून. ती आयकोन आसतना पळोवन आसतना ही भयण अल्बर्टा म्हणली भयण वेस्ट आफ्रिकांत म्हाका मेसेज करून धाडटा, फादर म्हाका हे समजोवच्या रितीन इंग्लिशांत म्हज्या नंबराक एक मेसेज धाडा न्ही फादर, देवाचें उतर आयकोंक हांव खुशी व्हरता फादर म्हणून. आदल्या हप्त्यान जाल्लें घडीत. तशें म्हणटा 2 हप्त्या पयलें तुमी पातयेनात वेस्ट इंडिसांत आफ्रिकाच्या वेस्ट इंडिसांत थंयची एक भयण आमची गांवची जावन आसा. पेरंपळीची एक भयण वेस्ट आफ्रिकांत न्ही खंय वेस्ट इंडिसांत काम करना आसा. आनी तिचे सांगता आमचे गांवचे म्हळ्यार इंडियाचे आनी दोगां काम करना आसात. एकली तेलुगू आनी एकलो महाराष्ट्रीयन. एकली हिंदू भयण आनी एकलो हिंदू भाव. ह्या भयणी सदांय देवाचें उतर आयकोनचें पळोवन ह्या दोगांयनी म्हाका विंगड फोन करून सांगलें, फादर आमच्यो ही गरजो आसात, आमच्या खातीर तुमी मागा आनी देवाचें उतर आमकां दिया म्हणून. भावा भयणीन हांव संतोश पावता, फाटल्या 18 वर्सां हांव खळ्ळा नासतना लाखांच्या लोकांक करोडांच्या लोकांक देवाचें उतर आज प्राप्त जालां. बरी खबर जावन देवाचें उतर जावन आसा बरी खबर. आनी बरी खबर आयकूंक बरी लागता की ना सांगा. बरी खबर आयकतना आमच्या तोंडार एक उल्हास बघता की ना. बरी खबर आमी कितली सड आयकता तितले आमी आमच्या तोंडार फुलतावंक येना. तर देवाचें उतर बरी खबर वयतर सड आनी सड आमी आयकल्ल्या वरवीं आमी आनीक सड आनी सड परजळीत जातावंक येना. गोंयांत हांव एका भयणीन म्हाका अशी मेसेज धाडली, फादर हर एका दिसा तुमी म्हाका देवाचें उतर धाडटात, तें देवाचें उतर तुमी धाडिल्लें हांव वाचून आज हांवें जिवीत जोडलां. तुमकां हांव थँक्स म्हणटा फादर, तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर म्हणून. तुमी कोणाक देव बरें करूं म्हणटात? कितें दिल्यार नेंगी म्हाका देव बरें करूं म्हणटात कित्याक? तुमी कांय काणी दिल्यार गिफ्ट दिल्यार तुमकां देव बरें करूं म्हणटात वय मो. म्हाका देव बरें करूं म्हणटात कित्याक? हांव कितें दिता देखून तशें म्हणटा. फाटल्या 2-3 दिसां पयलें म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या थोड्यांक भयणीन तांची काणीक ती तांच्या उदारपणान दिताना हांवें सांगलें म्हजी काणीक हांव तुमकां दिता म्हण तांकां म्हज्यो थोड्यो हांवें सरमोवाच्यो DVD दिल्यो. ही म्हजी काणीक, जिवीत जोडची काणीक, जिवीत आपणावची काणीक. देखून भाव भयणीनो कोणी आमच्या कुटुंबांत या खंय कार्यक्रम जाल्यार हांव सांगता नाका व्हडल्या काय अंगडीचे हाडूंक वचनाकात, सिटी सेंटराक वचनाकात. तांकां गरज पडची, तांकां जाय पडची ती एक जिवीत दिवची VCD गी DVD गी या कंतरांची CD दिवन तांचें जिवीत आनीक सुफळ करात. बरी खबर देखून बरी खबर आमी सांगाची गेली पोंदोरीचे सांगा. बरी खबर आसल्यार
आम्ही सांगता गेली फोन दवरता. कितल्या जाणांनी म्हाका सांगला फोन करून, फादर तुमकां एक बरी खबर दिवंक आसा फादर म्हणून. हा कितें तें तुमी मागयल्लें न्ही फादर, म्हज्या पुताक विजा मेळ्ळी फादर. बरी खबर वय मू, सांगता घेना सांगता घेना. आनी एपडी म्हाका फोन करन आनी एकली बाय म्हणटा, फादर तुमी म्हज्या पुताक आजार जावन इतली वर्सां जाल्ली, भुरगीं नातिल्लें, तुमी मागयल्लें न्ही फादर. आतां बरी खबर आसा फादर, बरी खबर आसा. कितें कितें देवाचे उतार वाचून आयकोन आज बरी खबर आसा म्हणटा ही बाय. म्हळ्यार तिच्या पुताक म्हणजे तिच्या सुनेक देवान भुरग्यांचे देणे. ओ वेगळी सांगता तूं बरी खबर आसा म्हणून गी. पूण ताज्या वनी वरती बरी खबर जावन आसा भावा भयणीनो, देवाचे उतार. देवाचे उतार देखून ताणें जायत्यांक सांगलें, तुका बरो जावंक आसा बरी खबर आयक, तुका हांसोन जिवंक आसा बरी खबर आयक, तुका समाधानान जिवंक आसा बरी खबर आयक, तुका सुडसुडीत जावंक आसा बरी खबर आयक, तुका धैर्यादीक जावंक आसा बरी खबर आयक, तुका बऱ्याचो सांगात जोडूंक आसा बरी खबर आयक, तुका आनीकी चड आनी चड भावार्थान भरोशान फातयेन देवाक लागीं सरूंक आसा भावा भयणीनो बरी खबर आयका. आनी ही बरी खबर जावन आसा देवाचें उतार. पूण जायत्यांक ही बरी खबर आयकूंक तुमचो मांव सोडिना. जायत्यांक ही बरी खबर देवाचें उतार आयकूंक तुमचो मांव म्हळ्यार कोण, शिंगांगार, तो सोडिना. आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आवास्वर 4 वळ 3 आनी 4 आमकां कितें म्हणटा ऐका. 2 Corinthians chapter 4 verses 3 and 4. कोरिंथकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी आवास्वर 4 वळ 3 आनी 4. ही बरी खबर तूं आनी आमी आयकूंक नजो म्हणून कितें करता वो तुजो आनी म्हजो आमचो मांव दुस्मान. ऐका, आम्ही प्रगट करता ती सुवार्ता, आमी प्रगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा. ऐका ऐका, हांगा आसल्या तुमच्या पैकी कोणाय किती दांपलेली आसा आयकूंक सोडिना, आयकूंक नाका तर नासाचे वाटेक लागलेल्या, नासाचे वाटेर आसलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा. ऐकालेंगी, कोणाक देवाचे उतार आयकूंक नाका, कोण नासाचे वाटेर आसात तांकां देवाचे उतार आयकूंक नाका. हांगा आसल्या जायत्यांक तुमकां देवाचें उतर आयकूंक फावो जालां. कित्याक देवान ताच्या उतरां मुखार तुमकां नासाच्या वाटेर नासावंक सोडूंक ना, बदलाक तुमकां बाचाव्याच्या वाटेर हाडला. आज तुमी बाचाव्याच्या वाटेर आसात. कोणा वरवीं? देवाच्या उतरां वरवीं. आज तुमी देवाक लागीं सरून आसात. कित्याक देवाच्या, पूण वो तुमकां आयकूंक सोडिना. कित्याक? मुखार ऐका, सुवार्तेचो सुवार्ता म्हळ्यार कितें? ऐका, सुवार्ता, शुभवार्ता, शुभ संदेश. सुवार्ता म्हळ्यार बरी वार्ता, म्हणजे बरी खबर. सुवासने म्हळ्यार बरो परमळ. दुर्वासने म्हळ्यार तुमकां कळटा, नाकान चिड्डून धरतात तुमी. सुवार्ता, सुवार्तेचो वास, सुवार्तेचो उजवाड. सुवार्तेचो देवाच्या उतरांत कितें आसा? उजवाड आसा. आनी देवाचें उतर आयकल्या वरवीं आमची तोंडां उजवाडटात, परजळटात आनी प्रकाशीत जातात. हांवें तुमकां सांगलां, जिविताचो उजवाड म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा. DVD VCD रुपार ऐका आनी पळया, जिवीत जोडा, उजवाड जोडा, परजळीत जाया. आतां ही शिकून बरी खबर म्हणल्यार आसा थंय. ऐका, वरा ऐका आनी परजळीत जाया, उजवाडांत येया. सुवार्तेचो उजवाड ताणी पळयनाय म्हूण पळोवन जो म्हणून पळया. तुमकां काळो कांदो दवरता तुमचो मांव. काळो कांदो आसली भियेतात, आपटा तांगी, दपटा तांगी, दणटोन पडटांगी म्हणून. काळो कांदो आसली भियेना ते. काळो कांदो पाल आसा गी, जोडलो आसा गी, सिटली आसा गी, आनी कितें आसा म्हणून भियेना ते. आनी कितले बरें सांगलां, काळो कांदो कितें एक दोरयेचो कुडको पांया बांदलो म्हणून बोमारना ते. सांगा, उजवाडांत
दांटोन येतात कोट घालून येतात वैमू कित्याक आमकां दिसता वैमू सुवार्थ उजवाड तुम्ही पळय नये म्हणून या संसाराच्या अधिपतीन हो संसाराचो अधिपती कोण म्हणली ती शिकोन आसा ऐका संसाराचो अधिपती या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविनाशी मोती या मोना कोल्डिंग केल्यांत तुम्ही देवाचे उतर ऐकून जम तुमची मोना कोल्डिंग केल्यांत आज देवसार दावांट्यांनी चड काम करतात तुमची मोना कोल्डिंग करूंक आज बिग जे चॅनला मुखांतर देवाचे उतर ऐकतात जाल्यार आणि जायत्या चॅनला मुखान तुम्ही देवाच्या उतरांक विरोधूच ऐकूनचे पळोवचे आणि वेळ विबाडसो तुम्ही देखतात कित्याक कोण करता आज फॅशना सडल्यात कोणा वरवीं तुमच्या मावा वरवीं आज रुची सडल्यात कोणा वरवीं तुमच्या मावा वरवीं आज टीव्हीचेर पळोवन घंट्या काटल्यान वेळ आमी पाड करता कोणा वरवीं तुमच्या मावा वरवीं आज मनीस वळखना कोणा वरवीं तुमच्या मावा वरवीं आज मनशांच्या कश्टा सुखा दुखान वांटेली जावंक मनशाक वेळ ना कोणा वरवीं कित्याक सुवार्थेचो परजळ तुम्ही जोडून सुवार्थाच्या उजवाडान तुम्ही जियोंक नजो म्हणून या संस्थेचो अधिपती तुमची मोना कोल्डिंग करता आणि हाचे वरवीं देवाचे सारखे जावन आसच्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान देवाची महिमा परजळतात पळया भाव बहिणी कित्याक हांव देवाचे उतार दिता इतलो काळ लांब काळ कोणी जाल्यार म्हणटाले पुरो म्हाका इतली वर्सां कित्याक हांवें भोव मारीचे पुरो करोडांक देवाचे उतार पावीस जाला हांवें पावीस जायना जाल्यार आनी पावीस जाता परत शुक्रार मागण्याक आयल्या वेळार एकली बहीण म्हणाली आज घरांनी तुमचो ताळो वाजता न्ही फादर घरांनी बसून तुमकां आयकतात न्ही फादर हांवें सांगलें आतां मात्र हांव मेल्यार आयकतात म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत उलयतात गी फादर न्ही 100 DVD 100 VCD तयार करन युगांक पुडल्या मुकल्या तुमच्या मुकल्या तारांक पोरांक आनी पुंतुरांक न्ही सेंतुरांक न्ही मुकल्या तांच्या पुंतुरांक म्हणजे मुकल्या पोरांक तारांक हें आयकोंक फावो जातलें पूण हांव ताची कामां करनच आसा देखून आमी कितल्या जाणांनी वो परजळ वांटी पळया हांवें सांगलां तुमकां आमचे कडेन एक वात आसा जाल्यार ती आमी ना वाती आसलेल्या कडेन आमी आमच्या वातीचो उजवाड वांटून घेतना उजवाड सडटा की उणो जाता देखून सुवार्थेचो उजवाड आमी वांटतना उणो जाता की सड जाता तुमचो उणो जायना म्हजो उणो जालाय इतली वर्सां दिवन म्हजो सुवार्थेचो उजवाड उणो जालाय म्हजी गिन्यान उणी जाल्या म्हजें धैर्य उणें जालें या म्हजें तरणाटपण उणें जालें सांगा सडटा देखून भावां भयणींनी बरी खबर आज आमी आयकल्या मात पावना ही बरी खबर आयकून आमी हेरांक दिवंक खुशीवर जायत्या रितींनी आमी दिव्येत पर एकली बहिणी म्हणटा फादर तुमी करच्या बऱ्या कामाक सुवार्थेच्या कामाक ही म्हजी काणीक म्हजो त्याग म्हजो सॅक्रिफायस आमी सारवना ना हें काम मुखारसून वरीचे वय देवाचे उतार आनी परगट जायचे देखून सुवार्थेच्या कामाक उदारपणान तांकां तांचेच म्हणलें घर ना तांकां तांचेच म्हणलें आस्त ना जाल्यार पळया भाव भयणीनो कित्याक तांकां मेळिल्लो तो उजवाड ती हेरांक दिवंक खुशी व्हरतात देखून माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 26 आनी वळ 14 आमकां सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 14 माथेवाच्या वांजलांत आनी अवस्वर 26 वळ 14 मॅथ्यू 24 वर्स 14 देखून देवाचे उतार बरी खबर परगट जायचे तर ऐका देव कितें म्हणटा सोमेस्त परजांक थोड्यांक मात्र न्ही आज हांव संतोष पावता जावं पुरो हांगा केंचनेगरे या दैवीक डिवायन कम्युनिटी सेंटरान तुमी जावं पुरो 300-400 लोक मात्र येतात जावं पुरो ह्या संभ्रमा वेळार 1,500-2,000 लोक येतात जावं पुरो पूण आज सगळ्या संवसारार हांवें तुमकां दाखले दिले वेस्ट आफ्रिका तावन वेस्ट इंडीज जावन जेनोवा तावन इटलीच्या मिलाना तावन आनी आयर्लंडा तावन UK तावन जायतीं जाणां आनी गल्फाच्या सर गांवांत तावन ऑस्ट्रेलिया तावन पोरिकली बहीण न्यूझिलंडा तावन म्हाका विचित्र फादर सदांय आमी सकाळीं दनपार सांजे वेळ आसतना तुमकां आयकून आसा फादर आज कितले जाण तरणाटे बैल्या गांवांत
कामाक आसचे तांकां कोणें युट्यूबार अशें फादर शिकोवण्यात ऐका म्हणून सांगलां. कितल्या जाणांनी म्हाका फोन केला. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका. सोमेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर राज्याची सुवार्ता सर्गीच्या राजाची ही सुवार्ता शुभ वार्ता उडासदोरा शुभ वार्ता सुवार्ता म्हळ्यार बरी खबर सगळ्या संवसारार परगड जातली आणि उपरांत येतलो अंत. आणि त्या दाळा मात्र हर एका वाईट असो काळोख असो दुस्मान असो पातकां असो आणि कोट्यापण असो नाश जातलो. भावा भयणीनो आज जायते जाणां बरी खबर दिवंक कशी वरिनात. वाईट खबर असले पुसू करतात. एका बायल मनशाच्या कानात इल्ले वाईट तुम्ही उलया ती वचोन 24 वरां आणि 24 वर जाणांक सांगताना ती 24 जाणां 2400 लोकांक एकाच दिसा भितर कळयतात. फाड खबर गोत्ताय तू ऐकले थाका खंय कोणा फाटल्यान गेला खंय जालें. तशें बरी खबर सांगूंक आमकां अवकाश ना. आमकां उर्बा ना उमेद ना उडणी ना आशा ना. कित्याक ना तुम्ही काळोखांत आसा देखून तुमकां बरी खबर दिवंक नाका. तुमीच परस जळ आपणावंक ना देखून दुसऱ्यांच्या तोंडार पळयता तुमी काळो देंवसार देखून तुमच्या तोंडारी आसा तोच मांव आनी मांव सांगात मेळटा ना जाता सिमांव पागूर मांव. कितें बरयलें परतून वास सोमेस्त परसांक सत कळी जावचे खातीर राज्याची सुवार्ता राजाची सर्गीच्या राजाची ही सुवार्ता शुभ वार्ता बरी खबर सगळ्या संवसारार परगड जातली आणि उपरांत येतलो अंत. देखून भाव भयणीनो बरी खबर देवाचे उतार परगड जाय आणि परगड करतल्यांक कोणी आडोंक जायना भियेनाकात. आज हांव तुमकां दाखोवन दिता देवाचे उतार परगट करून कोणाक देवान वेचला तांकां कोणाय वरवीं आडोवंक जायना रावोंक जायना कांयच कितेंच तांकां बंद करूंक जायना. आतां हांवें आनी तुवें ही बरी खबर परगट करी जाय जाल्यार भावा भयणीनो हांवें आनी तुवें पयलें साका जाय हें बरें म्हणून म्हाका आनी तुका कळा जाय. बरें आसा रुचीक आसा वा कितलें केल्यार पुरो जायना न्ही. तुवें आनी हांवें ही बरी खबर दिली जाय जाल्यार तुका आनी म्हाका ही खबर बरी म्हणून पयलें रुसा जाय. देखून देवाचें उतार आमकां सांगता कीर्तन 34 आनी वोळ 8 कीर्तन 34 आनी वोळ 8 साम 34 वर्स 8. पयलें भावा आनी भयणी तूं साखोन पळय खावन पळय रूस पळय. ऐका कीर्तन 34 वोळ 8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. फादर जेरी कळनासतना कित्याक देवाचे उतार ह्या प्रमाणे दिता. हांवें जिवीत आपणायलां धैर्य आपणायलां मोग आपणायला कृपा आपणायल्या मात्र आनी उजवाड जोडला जन्मय जोडल्या सोकत जोडल्या हांवें रूस पळयल्या देवाच्या उतरां वरवीं. आज जिवीत म्हणलें कितें. कालच एकली मागण्याक आयली बहीण म्हणजे सांगता म्हणटाली खंय आतां तिका आयको मेळटा खंय थोडे तिच्यात कुटुंबांतले व्हडले बिझनेसमॅन आतां म्हणटात खंय पयशे कमावन ग्रेस काय आपणावन कितें फायदो. आरे तो पळय उतेंग गेलो बायला गांवाक गेलो ग्रेस जालो आनी 40 आनी 2 वर्सांच्या प्रायरच कॅन्सर येवन मेलो. खंय गेले ताजे पयशे म्हणून येई सारतात खंय. आतां पयशे कमावन तुमी जियेतात म्हणजे चिंतात की हे आस्त जोडून तुम्ही जियेतात म्हणटात की एका प्रोजेक्टावर अनेक प्रोजेक्ट एका योजनावर अनेक योजना करून तुम्ही जियेतात म्हणटात की खंडीत जियेनात. आम्ही जोडलेली शांती समाधान संतोष मोग मैपास धैर्य जन्मय उजवाड कृपा आधार आशीर्वाद तुम्ही तुमच्या पैशाने जोडला गे.
देखून साकोन पळय. सो मी कितलो स्वादीक. देखून हांवें ती तयार केल्या कंतारांची कॅसेट साकोन पळय. ओ टेस्ट एंड सी हाऊ स्वीट इज द लॉर्ड. साकोन पळय. देखून एझेकियेलाच्या बुकान आमी वाचता हांव 3 ओळी 1 ते 3. एझेकियेलाक विंसून देवान धाडच्या पयलें ताका साकोंक सांगलें. ऐका, खावंक सांगलें. ऐका, केल्या दिवंक जायना. देखून तो कोण तयार करतात, तुम्ही तयार करनात, कुजनात, तयार करून हेरांक वाटच्या पयलें ते तयार केल्लें इल्लेशें कुलरान काडन हातान घालून लेवान ते मीठ सोमा आसा, तिखसान सोमा आसा, आमचान सोमा आसा, रूस बरी आसा म्हणून साकाळना ते नांगी ना. त्याच प्रमाणे ही बरी खबर आमी हेरांक बरी खबर म्हूण दिसय तर पयलें तुका बरी म्हूण कळा जाय, समजा जाय. देखून एझेकियेलाक देव कितें म्हणटा आयका. एझेकियेलाच्या बुकांत 3 ओळी 1 ते 3. ताणे म्हाका म्हळें, मनशा पुता तुका दिलां, तुका जे कितें हांवें दिलां ते खा. ओ कोवळो खा. ओ कोवळो म्हळ्यार देवाचे उतार बरोवन आसले ती पयलें कोवळो. आतां बरें बूक पयलें सुरुळी, आतां बूक आयल्यात. ओ कोवळो तूं खा. आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. देवाचे उतार पयलें तूं खा, मागीर लोकां लागीं उलय. आज जायते जण देवाचे उतार परगट करचे. देवाचे उतार पयलें खायनात, वचून कितें सांगतात तांकां समजना, कितें आयकतात लोकांक समजना. देखून बरी करून थंय गुड नायट म्हणून न्हीद काडटात. पयलें तूं खा आनी उपरांत म्हज्या परजे लागीं इस्रायला लागीं वचून उलय. आनी हांवें म्हजें तोंड उगडलें म्हणटा एझेकियेल प्रवादी. आनी ताणें तो देवाचे उतार बरोवन आसलो, संदेश शुभवार्ता बरी खबर बरोवन आसलो तो कोवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता हांव तुका दितां तो कोवळो तूं खा, ददोशी जा. हांवें ददोशी जाल्यार मात्र हांवें हेरांकी ददोशी करयेत. हांव ते पिट्टासी हेरांक ददोशी करता सांगा. कालच हांवें आयकल्ली गजाल. वर्सांगांतल्यान थंय दुबयंत काम करना, आतां हांगा गांवाक आयला खंय, आनी गांवांत खंय फ्लॅटाचें काम जाता खंय, थंय जोडलो इतलो दुडू आसा. थंय काम पळयतना एक लागीं वचून थंय जेवण करून ताका नाका, ताचे पयशे सुटनात खंय. खंय भयणी कर वाडटात घेवन फोन करून विचारता खंय. तितून बरें पिट्टा अशी. तूं दादोशी जायना जाल्यार तूं हेरांक कसो दादोशी करताय. आमच्या कोडयाळांत खंय आसा तांकां JCB, आसा तांकां टिप्परां, लॉरयो कितल्यो न्ही. आनी आसात घरा खाली बापय, आवय आनी एकलो पूत. बाजाराक गेले 803 तारले खंय, नाजाल्यार 3 बांगडे खंय. इस दादोशी जायना जाल्यार आयिल्ल्यांक दादोशी कशें करताय. तुमचो दादोशी नाय, तुवें खावंक नाय, पिवंक नाय, तुमचो निजायकी दादोशी जेविना, तूं हेरांक कसो दादोशी करताय. देखून कामे दिवसो कोवळो खा, दादोशी जा आनी वच उपरांत म्हज्या परजे लागीं उलय. आनी त्या दाळा तुवें कितें केलाय तूं तांकां सांगतलोय. तुवें कितें आपणालाय तें तूं तांकां दितलोय. कितें तुका लाभलां तें तांकां लाभाशें करतलोय. हांवें तो केलो, म्हज्या तोंडान तो गॉड जालो म्हणटा. ऐका हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भाशेन गोड जालो. आज देवाचें उतर हांव ह्या नमन्यान तुमकां दिता जाल्यार कित्याक देवाचें उतर हांवें खुद्द खेळ्ळां, रूच पळयलां. हांवें तुमकां हाज्या पयलीं हेपटी सांगिल्लें. हांव हेपटी हे आमच्या सैऱ्याकार गेल्ल्या वेळार तो ताच्या कामार बिजी आसलो. बायल परगांवाक गेल्ली आनी घरा आपण वर म्हाका ताका दनपारां जेवण दिवंक ताजे वेळ नासलो. देखून तो म्हणालो, फादर जेरी कशें
तूं आयलाय हांव हांगा कामार आसा आमी दोगी भायर वचून आज हॉटलान जेवया म्हणलो तशें थंय हॉटलाक आपण व्हरून घेवन आज तुका खायनातलें हांव खावंक दिता म्हणून ताणें एक ऑर्डर केलें डिश जिवी जिवी कुर्ली हाडली आनी कशी जाय तशी भाजून ह्या कशी करून रांदून आमकां हाडली खाताना बरी रुचल्या तांदूळ काय चड कडी आनी कांय ना मिरसांग आनी कांय ना बरें काले बटर गार्लीक करून बरी करून रांदून हाडल्या पयले पटी हांवें रूच पळयतना बरी जाली म्हाका बटर गार्लीक तांदूळ लसूण घालून मीठ घालून आनी घालें लोणी घालून बरी करून तयार करून हाडल्या देखून केल्ल्या उपरांत बरी लागली आतां मागीर बिल पळयतना मात्र म्हाका जिंट काले मारली हो येदी कुर्ली रांदून हाडटाना इतले व्हडलें बिल घालतात गी म्हणून देखून हांव घरा येयलो कित्याक कशें आमकां रांदूंक नजो म्हणून तिस टेस्ट हांवें रूच पळयल्या देखून कळ्ळें देखून बटर गार्लीक म्हणून अशें आसता म्हणून आनी खाताना हांवें पळयलें कळ्ळें बरें आसा तातूंत इल्ली लसूण आसा इल्ली तरणी मिरसांग आसा आनी इल्लें मीठ नाका लोणयें तें आसा देखून अशें करून इल्लें आल्याची इल्ली रूच आसा न्ही पुरा मोतीन दोन घरांत हांवें तयार केली तयार केल्यार थंय केल्ल्या वनी बरी हांगा आयल्या 2-3 पुटी तयार करतना आनीक बरी जाली आतां खंय मन जाताना तयार करून खाताना बरी रुचता म्हाका मात्र न्ही दिल्ल्यांकी रुचता कित्याक हांवें खुद्द रूच पळयल्या समजता तुमकां देखून आमच्या आदल्या काळाच्या आवय बापायनी या आमच्या आजान आजयेन या आमच्या मालगड्यांनी केल्लें नुस्तें आतांच्या करूंक जाता खंडीत जायना कित्याक आतां परत बूक पळोवन करचें तांणी रूच पळोवन केल्ली फरक इतलोच तांणी रूच पळोवन कितें रूच कशें गेल्या कशी रूच म्हणून समजून केल्ली पण आतां जी कितें करतात कोणारगी रेसिपी सारन बुकांत रेसिपी पळोवन आपणे खुद्द करिनासली आपणे कोण खुद्द खायनासली अशें केल्यार कशें जायत तशें चिंतून करता देखूनच बरें जायना देखूनच भाव भयणीन देवाच्या उतर खाया चाखोन पळय खावन पळय हेजी केल्यान तो केलो आनी ताज्या तोंडान तो मोवा भाशेन गॉड जालो कीर्तन 119 ओळ 103 साम 119 वर्स 103 कीर्तन 119 आनी ओळ 103 कितें म्हणटा आयका साम 119 वर्स 103 देवाचे उतार कितें जावन आसा तुमी खंय अप्रूप खंय पळया वचून पळया कांय जायना खावन पळय ऐका तुझी बसवणी मुझे जिबेक मुझ्या तोंडांत कितली मधुर मुझ्या तोंडांत मोवा प्रासड तुझी बसवणी म्हणजे तुझे उतार मोवा प्रासड गॉड बॉम्बेंतल्या ठाणे शहरांत आसच्या डिसोजा वाडींत आसच्या सेंट लॉरेन्स इगर्जेक हांव रेतीर दिवंक गेल्लो सुमार वर्सां पयलें संजेची रेतीर जाताना हांव अशें देवाचें उतर दितना मोदें हांव ग्लासांतले काडून पियेताना लोक सगळो हांवें सांगचें आयकोवच्या बदला ग्लासाक पळोवन आसा हांव हांगा बोब मारना सगळ्यांक देवाचें उतर दिता जाल्यार लोक म्हज्या मुखार बसला तांचे दोळे आसात त्या ग्लासाचेर हांव चिंतूंक पडलो खंय गेल्यार हांव उलयतना सकट म्हाका पळयतात दोळ्यासून पळयतात वो कितें लोक ग्लास पळयता म्हणटना म्हाका एक दुबाव सो जालो ग्लासान कांय हांवें पिवच्या त्या उदकान कांय कितें पडलां गी म्हणून हांवें पळयलें कांय पडोंक ना परतून उलोवंक सुरू केलें दैरान गट्ट बोबमान उलयता जाल्यार लोकांचे दोळे आसात ग्लासाचेर हांव चिंता पडलो कितें हाका बा म्हाका पळयना लोक ग्लासाक पळयता म्हणून परत्यान हांवें ग्लासान पळयलें कांय ना तिगे गुणान पळयलो ग्लास थंय बरोवन आसलें ऑफिसर्स चॉयस व्हडल्या अक्षरांनी ऑफिसर्स चॉयस म्हणून बरोवन घालां आनी लोक तेंच वाचून आसा ऑफिसर्स चॉयस वो मोदे वसी मारून बिसी जावन आमकां दोशी दिता म्हणून तें दाळ कळ्ळें म्हाका लोक चिंता हांव मोदे ओसी मार म्हळ्यार ऑफिसर्स चॉयस मारून बिसी जाता म्हणून लोकांक हांवें सांगलें कितें बरयलां ऑफिसर्स चॉयस
कितें आसा आनी तूं भितर म्हजें चॉयस. चियर्स म्हणे. कितें कित्याक असल्यात चियर्स म्हणटाना हांव कितें पियेता. उदका मोव घाला म्हजो ताळो सडील दवरूंक आनी कितलो बोमा मारल्यार तो सडील तुरोंक. मोव तुमी केलाय, मोव लेवलाय, तुमी खावंक ना, लेवला मात्र. मोव खावन पळयलाय कुडून गॉड वयमू. पूण देवाचें उतार मोवा प्रासड गॉड. ऐका तुजी बसवणी, तुजें उतार म्हज्या तोंडांत मोवा प्रासड गॉड म्हणटा. ऐका तुजी बसवणी, तुजी बसवणी म्हजे जिबेक, म्हज्या जिबेक कितली मधुर, कितली मधुर. म्हज्या तोंडांत मोवा प्रास वाव सड गॉड. देखून कोणी म्हाका कितें खंय गेल्यार पोर बाबा आमच्यान आमचो बाबा सांगा सिल्वेस्ट्रान तो घाटाक गेल्लो ताका म्हजो उडास आयलो. बरें घाटांत 2 बटली मोव हाडून दिला ताणें म्हाका. फादर तुमी आनीकी बोब मारूंक आसा, तुमी आनीकी उलोवंक आसा. घाटार गेल्लो मोव पळयलें बरें ताज्या, तुमचो उडास आयलो. तुमी आरानांतलो ताळो सांजो बाबतीजा भाशेन मोव खातात. तो तेंपे खातालो, तुमी काय ना जाल्यार वण्णी माशल्याची मांडी खातात. वण्णी खाया आनी पिये आनी बोब मारा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तुमी आसतात हे धाकले तुमकां दिवचे सारखे करूंक तुजे आनी म्हजे आमचे तकले नाना समान जायनात. साका आनी पळया, खावन पळया, रूच पळया. आनी त्या दाळा आमी कितें करूंक शकता. वय दवरूंक जायना. बरें आसा, रुचीक आसा, गॉड आसा म्हणून आमी तो संतोष हेरांसो वांटून घेता. देखून जेजून म्हळा मार्काच्या वांजेलांत आवस्वर 16 आनी वळ 15. मार्कसो वांजेल आवस्वर 16 आनी वळ 15. देखून तूं म्हाका तुमी साकोवन खावन समजोवन रूच पळोवन आपणावन वगेस रावा नाकात. जेजून कितें म्हळा मार्क 16 and verse 15. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, उपरांत तांचे लागीं आपल्या शिसा लागीं जेजू म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनांक सुवार्ता, शुभवार्ता, बरी खबर, बरो संदेश परगट करा. कोणें सांगला? ताका वळखाल्ल्या ताच्या शिसांक कोणें सांगला? संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सुवार्ता परगट करा. तुजे कडेन सुवार्ता आसा जाल्यार तुवें खंय जाल्यार वचोन ती परगट करियेत. 2 दिसां पयलेंत भाव भयणीन 2-3 दिसां पयलेंत ह्या भयणीन आयडा बायन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर हांवें आत्तां आयकली ती शिकोवन थंय टीव्हीचेर एका मण्यारान ताजे सशेकलो अनबावडती भाव आयलो. त्या जाळा ताणें ही बरी खबर ताका दिवच्या बदलाक तुका तुजो देव आसा न्ही ताका उलो मार, ताका सतमान म्हणटा ती बरी खबर गी. तुजे कडेन बरी खबर आसल, म्हजे कडेन कोणी येवन दी ती बरी खबर. अळे जेजू सोडवंदार सोमी ताका उलो मार, ताका गट्ट धर, ताका लागीं सर. जेजूक वळखून सत म्हणून जेजूच्या नांवान खंडीत जावन तुका जातलें, बरें जातलें, गुण जातलो, काम मेळटलें, सैरीक मेळटली, तुजे पयन सुफळ जातलें. मात्र न्ही काल सकलो भाव आयला, आदल्या शुक्रार तो मागण्याक आयलो आनी काल येवन व्हडल्या ताळ्यान ताणें अर्गां दिलीं. आदल्या शुक्रार हांव आयलो हांगा मागण्याक, जेजूक हांवें उलो मारलो म्हाका बरें काम दी, विजा दी म्हणून. एका हप्त्या भितर ताका काम जावन कालच्या दिसा उबें रावन ताणें जेजूक अर्गां दिलीं. ताच्या पयलीं ताणें एजंटाक दन आनी कोणाक दन कितलो वेळ, कितले म्हयने पयशे वगडायले आनी वेळ वगडायलो. साखा आनी पळया. देखून ही बरी खबर परगट करा. संवसाराच्या पोंतान पोंत देखून तो जेजू ताका वळखाल्ल्यांक, ताका स्विकार केल्ल्यांक पदवेन धाडटा. वसा सगळ्या संवसार. कितें बरयलां परतेन वास? उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनांक सुवार्ता परगट करा. सुवार्ता तुमचो स्वार्थ परगट करनाकात. अरे थंय वचा नाका, हांगा वचा नाका, हें करी नाका, ताका आयका नाका, ताजें पळय हांवें स्वार्थ न्ही, सुवार्ता परगट करा. देखून एक बहीण म्हणजे
आयले म्हणाले फादर म्हाका बागेवंत आपत्यांत थंयसर रेतीर मंदिरा वचून 5 दिसांची रेतीर करूंक जाय फादर हांवें वशीत गी म्हणाले हांवें बाय सांगलें बाये वस बागेवंत आपत्यान तुका 5 दीस मेळटा जाल्यार वस देवाचें उतर आयक हांव कोणाक वचनाका म्हणना खंयसर देवाचें उतर प्रगट जाता थंयसर कोणाक वचनाका म्हणून हांव म्हणन येदोळ म्हणूंक ना आनी की म्हणन पण खंयसर देवाचें उतर प्रगट जायना खंयसर स्वार्थ प्रगट जाता थंय वचनाकात कित्याक तांणी गोडसाण साकोंक ना तुमकां गोडसाण मेळची ना तांणी जिवीत आपणावंक ना तुमी जिवीत जोडची नात पण सुवार्थ प्रगट जाता बिग जेचेर सुवार्थ प्रगट जाता रफे टीव्हीचेर सुवार्थ प्रगट जाता त्या गॉड चॅनलाचेर सुवार्थ प्रगट जाता जायत्या भावा मुखांत भयणी मुखांत तो राम बाबू म्हणलो आसा तांणी केदाळ म्हणजे आय एम राम बाबू दी एवांजलिस्ट एवांजलिस्ट म्हळ्यार कितें सुवार्थ प्रगट करचो आमच्या इगर्ज खंय वर्सां घे पटी ह्या युगांत हे पटी वर्स एवांजलायजेशन इयर म्हणचे न्ही हे काम भावा भयणीनो हर एक घडी हर एका घडये हर एका वेळा हर एका जाग्यार हर एकल्याक आमी दिवंक आसा बरी खबर आनी ती बरी खबर दितना आमी कोणाक भियेना शिस भियेले जेजून ती पदवी तांकां दिल्या उपरांत वसा म्हणल्या उपरांत ते तांकां आयकलें बसा म्हणून सांगा साबार पेटी तुमकां वसा म्हणटा तुमकां आयकता बसा म्हणून दोळे धांपून थंयच न्हीद काडून बसतात वसा म्हणटा ते भियेले आपोस्तलाची कृत्यां 4 ओळ 18 आनी 18 to 21 पर्यंत एक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 18 to 21 पळया देवाचें उतर तांकां मेळिल्ल्या उपरांत जेजूची बरी खबर तांकां समजल्या उपरांत जेजून तांकां ताकीद दिल्या उपरांत ते कोणाक भियेनात आयका हें देवाचें उतर आपोस्तलाच्या कृत्यां 4 ओळ 18 to 21 देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले पळयानी त्या काळाचे व्हडले जुदेव त्या काळाचे व्हडले याजक श्रेष्ठ याजक प्रधान याजक त्या काळाचे पदवेदार पेद्रूक आनी जुआंक शिसांक भितर आपयतात आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये तुमी उलयनाये आनी शिकोवन दिनाये तुमी शिकोवन दिनाये म्हणून तांकां खडक ताकीद दिली पूण पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें म्हज्या देवा मुखार खंयचे सोमा म्हज्या देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमांगी हे तुमीच समजून घेया कोणाक आयकाचे आमी म्हाका हांगासर हे देवाचें काम करूंक देवाचें उतर प्रगट करून तुमकां आयिल्ल्या सगळ्यांक बसोन हांगा ह्या रितीन देवाचें उतर आयकोवंक आमी तयार केल्यार म्हाका व्हडली एक हें आयली व्हडलें काकत आयलें परवानगी ना तुका ताजे विरोध तुवें बांदून घालें ते सुरू करताय देवाचें काम करूं म्हाका तुजी परवानगी नाका म्हळ्यार देवान म्हाका मिसांवंक दिलां दैवीक मिसांव हें मुखारसून व्हरता तुजें आयकोंक न्ही ताजें आयकोंक आज कोणाय मुखार हांव सांगता भाव भयणी म्हाका भेना कित्याक हांवें साकलां कोणाक जिविताचें उतार तेंच उतार आमी वाचता जुआंचें पयलें पत्र अवस्वरी 1 वळी 1 to 5 सेंट जॉन्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 1 and verses 1 to 5 सारकें आयका जुआंव जेजूचो शिस कितें बरयता कित्याक बरयता आयका समजून घेया जुआंचें पयलें पत्र अवस्वरी 1 वळी 1 to 5 आमी आतां जुआंव म्हणटा आयका ताचे सांगता दुसरे शिशी आपोस्तली आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता आनी तो अरंभतावन आसलो जिविताचो शब्द जिवीत दिवसाचो शब्द अरंभतावन म्हणजे पयलेंतावन तो आसलो तो आमी आयकला तो जिवीत दिवसाचो शब्द पयलें तो आसलो आमी तो आयकला आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला तो जिवीत दिवसो शब्द मनीस जाल्लो आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयला वय आमी तो पळयोवन आमच्या हातांनी आपडला तो जिवीत दिवसो शब्द मनीस जाल्लो दोळ्यांनी पळयला मात्र न्ही त्या जिवीत दिवच्या
शब्दाक मनीस जाल्या शब्दाक आमच्या हातांनी आम्ही आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले, जिवीत मरण नाही, प्रत्यक्ष जाल्लें, दिश्टीक पडुल्लें, ते आमी देखले. आमी देखले आमच्या दोळ्यांनी. पहिले बापा सोवे आसले, बापान पुता मारिपात आमकां बसयलेलें, बापा सोवें आसलें तें जिवीत. आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले, उपरांत जेजू थंय तें प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत. तेंच ससनाचें तेंच जिवीत ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन आमी तुमकां साक्ष दिवन धैर्यान परगट करता. कोण म्हणटा? कोण म्हणटा जेजूचे शिस भियेल्ले गी? जें कितें तांणी आपडलें, जें कितें तांणी आयकल्लें, जें कितें तांणी पळयल्लें, जें कितें तांकां समजल्लें, जें कितें तांणी अनुभव केल्लें सांगूंक परगट करूंक भियेल्ले गी? सांगा. तुमचे कडेन बरी खबर आसा जाल्यार सांगूंक भिवची गरज आसा गी? बरी खबर सांगूंक भियेता गे आमी? पाड खबर सांगूंक भियेता. काल एका भयणीन मागण्याक आयल्या वेळार कितें सांगलें म्हाका, सांगल्या उपरांत तिका कितें बगलें, मागीर सांजे परतून फोन करून सांगता, फादर तुमचे कडेन सांगलें खंय उक्त्यान मायकार म्हणी सांगनाकात, म्हाका भेन दिसता. हांवें सांगलें बाय तुका आवय कितें सांगलें तुवें येवन? हांवें नासतना म्हाका सांगलें, आतां तुका सांगलें देखून भेन दिसता गे? सता खातीर रावल्या भेंची गरज ना. सत जाणा जाल्या उपरांत जेजू भियेलोय, पिलाता भियेलोय, धैर्यान म्हणालो हांव सताक रुजवात दिवंक आयला. म्हणालो की ना जुआंसो वांजेल आवस्वर 18 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 37-38. जेजू पळया सत जाणा जाल्ल्या उपरांत देवाचें उतार जेजून स्विकार केल्ल्या उपरांत तो पिलाताक भियोना. जॉन 18 वर्स 37-38. तशें जाल्यार तू एक राय विसारलें पिलातान. जेजून साप दिली, पूण जेजू जाप दिता पिलाताक, हांव राय म्हूण राय तुका जाय राय तुका जाय पदवी, तुका जाय अधिकार, तुका जाय गद्दी, व्हडलें सिंहासन, तुका जाय कुरो, तुका जाय व्हडली बेतकाटी, तुका जाय व्हडलो दोगलो न्ही. हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय. सताक रुजवात दिवचें मुजें काम. या पासोत हांव जल्मल्लो, सताक रुजवात दिवंक हांव जल्मल्लो. या पासोत हांव संवसाराक आयला, सताक रुजवात दिवचे खातीर हांव संवसाराक आयिल्लो. सत मानून घेवंक, कोण सत मानून घेवंक तयार आसात. प्रत्येकलो तांकां प्रत्येकल्याक म्हजो ताळो आयकता, म्हजो ताळो ती आयकतात. देखून भाव भयणीनो जेजू भियोंक ना, शीस भियोंक नात. मोरी भियेली गी? सांगा मोरी माय भियेली गी? आमी वचो लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 1 वळ 35 तावन 38 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 35-38. लुकाचो वांजेल आवस्वर 1 वळ 35 तावन 38 पर्यंत. मोरी एक बरी खबर आयली, ती बरी खबर काणटी पेट्यान लॉक करून दवरता गे. ऐका देवदूतान तिका साप दिली, देवदूतान मोरी एक जाप दिली, पवित्रात्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजे सावळी घालतले. देखून तुजे ताव जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवान देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय तुजी संबंधीन एलिझाबेथ सयत आपले म्हातारे प्रायर एक पुता गर्भेस जाल्या. त्या म्हाताऱ्या प्रायर सयत तिका देवान देणे दिला भुरग्याचें. आनी वन्स डेडी म्हण लेखलेले तिका होसो म्हयनो उपरांत कित्या देवाक आसाद जावचें, देवाक आसाद जावचें कितेंच ना म्हणटाना मोरी कितें करता? ते दुआ मोरयेन म्हळें पळय हांव सोम्याची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे देवाच्या उतार तिने स्वीकार केलें. देवाचे उतार बरी खबर मोरयेन स्वीकार केली आनी ती बरी खबर तिने आपणायल्या उपरांत ती वगे रावता गी. ऐका मुखल्या वळेन ती धांवता, एलिझाबेथ सिस्टरशीन धांवता. ऐका 30 आनी 9 मुखार. ऐका हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या. ऐका भाव भयणीनो, बरी खबर म्हणटाना दपटाल्यार काय बे आसा गी. जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशाक मोरी उठोन एक शहरात धांवी गेली. बरी खबर आसतना लोव येता गे आमी. सांगा
तुका कितें बरी खबर दिवंक आसा, लो ओळू अळू जायगी नाकागी फाल्यां पळया परवां पळया आनी मुखार येवच्या म्हयन्यान पळया म्हूण सांगताय की धांवताय. मोरी दोंगराळ सीधा लेवल जाग्यार न्ही, दोंगराळ प्रदेश गुड्या सुवात धांवोन धांवून गेली आनी थंय जाकारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिणें नमन केलें. बरी खबर तुका आसतना तूं धांवताय हेरांक सांगूक. देखून तो आमी देवाचे उतार प्रगट करूं खंय आपयल्यार आमी वता धांवता. आपयल्या कडेन मात आपयनातल्याड वचना बेनाका. अरे एका म्हयन्यांत 3 दीस गोंयांत 3 कडेन. हर एका सोनवार तुम्ही हांगा आयकतात. हर एका शुक्रार ट्रिनिटी घरांत. हर एका ब्रेस्तारा खंयसर आमकां आपयलां घरांनी धांवता. कित्याक आमकां गरज की परच्या ब्रेस्तारा एक हांगा जाल्यार कुटाम हांगा किऱ्यान जाल्या आनी ताजे उपरांतले कुटाम मुदरांगड, ताजे उपरांतले थंय शंकरपुरा, ताजे उपरांतले थंय कोटेश्वर, ताजे उपरांतले कुंदापुरा. 7 घरां वचून येयचे जाल्यार 170 किलोमीटर म्हाका गाडी चलोवन वचून येवचें पडलें. गरज की आमची गरज की सांगा. सगळो दीस सकाळचो सांज म्हणटा 170 किलोमीटर गाडी धांवडावन तुवेंच चलयचे तुवें ते देवाचे थंय घरा सगळ्यांक सांगाता काणयेन तांकां देवाचे उतार दिवन तांचे सांगाता मेळोन मागणें करी जाय. हें गरज की आमकां नांवा खातीर की ह्या कांय पयशां खातीर की ह्या कोणें थंय घरा येयल्यार तुमकां भरकोटी बांदून दवरल्या म्हणून बांदून दवरलें तें हाडूंक येता गी. कित्याक आमी धांवता. तुजे कडेन बरी खबर आसतना तूं तें लेखिनाय, कितलें पयस म्हणलें लेखिनाय, कितलो वेळ लागता म्हणलें ती लेखिनाय, तुका भोव मारूंक आसा, तुजो ताळ दुखता ह्या तुका भलायकी बरी ना म्हणलें लेखिनाय. धांवताय दोंगराळ प्रदेशाक धांवी गेली थंय एलिझाबेथीक वचून ती बरी खबर तिका सांगता. देखून मेळटाना तें आपणावंक मेळटाना तें जाता तितलें घेवंक जोडूंक खुशी वरात. देखून तो परतान आमी वाचता Acts chapter 5 verse 28 आतावन म्हणजे अपोस्तलाची कृत्य 5:28 मुखार ऐका. त्या मनशाच्या नांवान तुम्ही शिकयनाय म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली, पूण तुमी तुमची शिकोवण अख्ख्या जेरुसलेमान पायस केल्या. परत्यान पेद्रुगांनी जुवांक त्या काळाचे श्रेष्ठ याजक पदवेदार तांकां तांच्या रावळ्याक आपयतात न्ही आनी तांकां म्हणटात तुमकां आमी परवानगी दिल्ली, तुमकां आमी बेश्टायल्लें, तुमकां आमी सांगल्लें जाल्यार तुमी अख्ख्या जुदेवांत सगळ्या शहरांनी वचून शिकोवण अख्ख्या जेरुसलेमान पायस केल्या. अख्ख्या जेरुसलेमान तुमी शिकोवन दितात आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आनी त्या मनशाच्या त्या कुर्सायल्ल्या जेजूच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करून तुमी सोदतात. आमी जबाबदार म्हणून तुमी सांगतात. आनी तवळ पेद्रून आनी दर मुदतांनी परत पेद्रो इगज मातेसो पयलो गुरकार ताका गट्ट धरा आतां जांग न्ही. तो कितें म्हणटा ऐका. आमी देवाक जाय आमी देवाक जाय मनशाक न्ही म्हणली उतरां पेद्रून पयल्यांच्या बाप साहेबान ही उतर खोसून दीत. आमी देवाक जायचे मनशाक न्ही म्हणलें कोणें आनी ताजेर बांदल्या तुमची इगज माता म्हणटात न्ही तुमी कडाप बुन्याद म्हणून. ती बुन्याद न्ही. ताणें कोणा पयलो स्थान मान दिलो, कोणा प्रगट केलें. आमी देवाक दिवचो मान देवाक दिनातले वण्णी आतां देव दिसान हांव दिसताने म्हाका दी म्हणटात अर्दें दाखोवन. परतेन वास कितें मरेला. आमी देवाक जाय मनशाक न्ही. मुखार तुमी खुर्सार उमकळोन
जिविशी मारलेल्याचे सुख आमच्या पूर्वजांच्या देवाक जिवांत उठयला. पळया देखून ते परत जेजूच्या नांवान आमी कितें साकलां देखलां आपडलां पळयलां बगलां आमकां जाणां जालां ते सकट परत ते तांकां सांगतात, धैर्यान सांगतात, भियेनात. देखून बरी खबर भाव भयणीन तुकाय सांगतना तीस बरी खबर आनी कोणाकय सांगतना तीस वायट खबर येयलें कुडसून सांगतात वय मू. वायट खबरेक येयलें कुडसून सांगतात वय की न्ही, सांगना ते. बरी खबर आसा तशी सांगतात की ना. ताका कुडसी जाते, कुडसी जाते, खंडीत कुडसी ना. देखून जुआवन आनी पेद्रून हांकांय तेंच सांगलें तांकांय तेंच सांगलें, मेळिल्ल्या सगळ्यांक तेंच सांगलें. बरी खबर. देखून आज आमी देवाचे उतर दितना काल्यांक असल्या वडांक मात्र न्ही, ग्रेस्तांक मात्र न्ही, दादल्यांक मात्र न्ही, स्त्रियांक मात्र न्ही, भुरग्यांक मात्र न्ही, ह्या चेड्यांक ह्या चेडवांक मात्र न्ही, ह्या हळ्ळ्यांतल्या ह्या शारांतल्या मात्र न्ही, सगळ्यांकी. देखून आज फादर जेरीन दिवचे देवाचे उतर सगळ्यांकी समजता, सगळ्यांकी समजता. ल्हानांकी समजता, व्हडांकी समजता, दुबल्यांकी समजता, ग्रेस्तांकी समजता, शिकल्यांकी समजता, शिकनातल्यांकी समजता. देखून त्या प्रमाणे देवाचे उतर दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान विंचलां. देखून भाव भयणीन आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 2 वोळ 8 ते 10. लुकाचो वांजेल आवस्वर 2 आनी वोळ 8 ते 10. ऐका, जेन्ना जेजू जल्मालो जी खबर देवदूतांक मेळ्ळी तेदा आमी कितें आयकता. ऐका, लुकाचो वांजेल आवस्वर 2 वोळ 8 ते 10. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागी रावून आपल्या हिरणाची रातीची राखण करनासले. तवळ एकचपणे सर्वेस्परसो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो देवदूत तांकां म्हणालो, ऐका, देवदूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळयात सगळ्या परजेक ओड संतोषाची बरी खबर, संतोषाची बरी खबर. देवाचे उतार जावन आसा हर एकल्याक संतोष हाडची बरी खबर. देवाचे उतार जावन आसा हर एकल्याक जिवीत दिवची बरी खबर. देवाचे उतार जावन आसा हर एकल्याक तांच्या जिवितांत परजळे उजवाड या प्रकाश हाडची बरी खबर सगळ्या परजेक. देखून देवाचे उतर खाली थोड्यांक मात्र न्ही, क्रिस्तावांक या कातोलिकांक या प्रोटेस्टंटांक मात्र न्ही. तशें म्हणटाना हांव तुमकां सांगता जाल्लें घडीत हांवें खुद्द आयकल्लें घडीत देवाचे उतर परगट करचें. एका भावाक एका पदवेदारान म्हळें खंय, अळे तो जागो आनी थंय जें कितें आसा संस्थो आमच्या नांवार केल्यार तुका देवाचे उतर दिवंक आमी परवानगी दिता म्हणून. तांकां जाय संस्थो, तांकां जाय जागे, तांकां जाय तांचे अकाउंट. हे जाल्लें घडीत ते आमच्या नांवार कर, संस्था आमच्या नांवार कर, जागो आमच्या नांवार कर, बँकांतले अकाउंट पुराय आमच्या अकाउंटात ट्रान्सफर कर, तुका तुवें करचें काम करूंक आमी परवानगी दिता. देखून आज फादर एक संस्थो म्हणलो ना, आमचो म्हणलो जागो ना, आमचें म्हणलें अकाउंट ना, कांय कोणाच्या नांवार करूंक कांय येना, भियेनाकात, सगळें ताच्या नांवार आसा, सगळें ताच्या नांवार, सगळें मिसांवत ताच्या नांवार. देखून भावा भयणीन ऐका, समजून घेया, बरी खबर ओड संतोषाची बरी खबर मुखार. बरी खबर हांव तुमकां हाडनायला, बरी खबर हाडनायला देवदूत, बरी खबर हांव तुमकां हाडनायला. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक सुटका दिवचो सोडवणदार सोमी जल्माला. बरी खबर तुमकां कोणी आयला, तुका जैलांत आशिल्ल्याक कोणी एकलो थंयसर सुटोवंक कोणी आयला म्हणटा तुका बरी खबर वय की न्ही. तार रान दिवंक, सुटका दिवंक, या तुजें रीण फारीक करूंक कोणी एकलो मुखार आयला म्हणटा तुका संतोष वय की न्ही. हें आमकां समजता. हे तुजें वजें आसा, वजें वोवन तूं आसका
जाला हेच कर जाला तुझे वडले वोजे वोंग तुका जायना कोणी पाप बिर मत चिंतू न्हू अरे बाबा ये रे बाबा खंय माथ्यार वयताय ये गाडयेर बस तुझे वोजे हांव थंय मार्केट कडेन सर हांव म्हज्या गाडयेंत व्हरून दिता म्हळ्यार तुका संतोष की नाही सांगा वो संतोषाची बरी खबर देखीन भावा भयणीनो ही बरी खबर आमकां मेळटाना ती दवरूंक जायना तोडवंक जायना धांवाचें पडटा सांगाचें पडटा देखून आमी वचता रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 10 रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 10 आनी वळ 15 तावन मुखार ऐका 17 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 15 to 17 बरी खबर देवाचें उतार जावन आसा बरी खबर जिविताचें उतार जावन आसा बरी खबर बरो संदेश सुवार्ता आनी ती दितले कशें आसतात कशें दवतात कशें ते वावुरतात म्हणलें देवाचें उतार आमकां सांगता ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 verse 15 to 17 आणि प्रसार करून धाडल्या शिवाय प्रसार करूंक या परगट करूंक कोणाक धाडलेल्या शिवाय कोणी प्रसार करचे कशें कोणी प्रसार करचें कशें पवित्र पुस्तक सांगता पवित्र पुस्तक कसं म्हणटा हा कितले विचित्र येणे सुवार्ता हाडणे येतेल्यांचे देखून कोणी तुका देवाचे उतार दिवन तुका धैर्य दिता कोणी देवाचे उतार दिवन तुका बुजवण दिता कोणी देवाचे उतार दिवन तुका वाट दाखयता कोणी देवाचे उतार दिवन तुका समजयता तर भावा भयणीनो हा कितले विचित्र येणे शुभ वार्ता या सुवार्ता या बरी खबर हाड येतेल्याचे पूण सगळ्यांनी बरी खबरेक फाळो दिलो ना कोण पळय आनी जायत्यांक बरी खबर नाका तांकां भाड खबर आयकूंक मुस्तू जाणां राखून रावतात हे पटी येवन सांग सायबा ताणें कितें वायट केल्लें आसा जाल्यार सांग म्हाका आयकूंक खुशी आसा निंगी आज बरी खबर आमच्या जायत्या पेपरांनी जायतीं पेपरां आसात संजेची बरी खबर प्रगट करनात आज आमचीच क्रिस्तांवांनी पायस करची थोडी पेपरां आसात म्हाका थोड्यांनी हाडून दाखयल्यान सयत बरी खबर प्रगट करनात आजच्यो काणयो ताज्यो काणयो आनी कोणाची कितें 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 खबऱ्यो नांव पाड करूंक देवसराची हातेरां आनी ते जावन आसा देवसराच्या हातांतले दालाली 18 वर्सां जावन आमी करचे सुवार्थेचें काम कितल्या पत्रांनी कोणें बरयलां दोळ सांगा या कितल्या चॅनलांनी कमर्शियल चॅनलांनी कोणें मुखार येवन ह्या विशयान उल्लेख केला पण तुमकां सुवार्ता हाडणे येतेल्यांचे पावलां कितें म्हण देवाचें उतार सांगता परतून आमी वाचता इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आणि 2 वळ 7 आणि 8 आयसाया चॅप्टर 52 वर्स 7 and 8 देवाचें उतार आमकां सांगता पळया बरी खबर म्हळ्यार तुमकां समाधान हाडची खबर तुमकां संतोष हाडची खबर तुमकां धैर्य दिवची खबर तुमकां सतानितीची वाट दाखोवची खबर तुमकां जाणवाय दिवची खबर बरी खबर म्हळ्यार कितें जावन आसा आयका आयसाया 52 वर्स 7 and 8 पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती पर्वतांचेर कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या दुतांची पळया निंगी देवाचे उतार तुका संतोष हाडटा तुमच्या जिवितान देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत तुम्ही कितलो संतोष आपणायला धैर्य आपणायला जिवीत आपणायला मागीर जाणवाय आपणायल्या भावा भयणीनो कोण शुभ वार्ता हाडता तो देवाची राजवटकी दाखयता मनशांची न्ही देखून म्हजे सरशी कितलो लोक येता सोमारा मंगळारा बुधवारा कावन्सिलिंगाक कोणाय सरशी धाडिना सगळ्यांक हांवें धाडचें जेजू सरशी थोड्यांक नाका तें ना आमकां मनशांची कुमोक जाय वसा मेळटा की पळया वसा राजवटकी ताची संतोषाची बरी खबर देवाचो आदार तुमकां जोड दिता देवाचें उतार तुमकां तुमच्या फातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिता देवाचे खाकळू तुमकां जोड दिता देवाचो आदार आशिर्वाद तुमकां जोड दिता देवाचें उतार 2 दिसां पयलें तेका भयणीन हांगा UK तावन लंडनांत म्हाका फोन केल्ले आनी म्हणाली फादर हें देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत आज कितलें हाळू
जाला म्हाका कितली नितळ जालें हांव म्हाका पुरा सगळें म्हणजे पाटलें धुवन गेलां आनी जेजून म्हाका नवें केलां हांव नवी रचना जाल्या म्हण म्हाका संतोश भोगता म्हणून लेखली बहीण देवाच्या उतरां वरवीं नाजाल्यार तेंच वजें तिस म्हणटात कांतवणी पथकांची कांतवणी केल्लें आदारलें चिंतल्लें घडिल्लें जाल्लें सगळें माथ्यार दोन बस्ते आसल्यात पण देवाच्या उतरां वरवीं आज हाळू जाला देवाच्या उतरां वरवीं आमची पिडास ना जाल्यार बरी आमकां बघता काल न्ही पोर आमी अशें मागणें येता येतना एका भावान म्हाका फोन करून सांगलें फादर तुमकां आमी फोन करून सांगिल्लें तुमी शुक्रारा सांगाता म्हणून मागिल्लें आज सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला फादर म्हणून ही बरी खबर तो म्हाका सकाळीं सकाळीं फोन करून सांगता भाऊ काल सांजेर एक म्हाका फोन आयले एका बहिणीच्या मागण्या येवच्या बहिणीन तिची आजी हुशार ना कॅन्सर पिडेन वळवळटा पूण तिका खबर ना हांवें सांगलें तिका पिडेची खबर दिनाकात तिका जिविताची खबर दिया देवाचे उतार दिया पिडा आसा म्हण तिका सांगनाकात कॅन्सर तुका आसा म्हण सांगनाकात ह्या निमाणे घडये मरता पर्यंत जाल्यार तिका देवाचे उतार दिवन संतोश बरी दवरा जेजू खातीर जेजू तिका राखोन आसा जेजूच्या मोगान तिका दवरा म्हळें हांवें तिका आज धाकटेर पुराय धैर्य दिवच्या बदलाक पिडेस्तांक मोरोंक तुका आसा म्हाका आसा कोणाकी आसा पिडेस्ताक पिडेस्ती मरता भलाकेंद आसुले मरता मरण नाय कितले जाकले जाय 9 वर्सां पिडेस्ताची आपल्या गोवाची सेवा केल्ली ती जुलीबाई हार्ट अटॅक जावन ती पयले मेल्ली तिजो घोव आनी 9 वर्सां जावन सगळे आर मारन तो आनी निधोन आसा तें गरजेचें न्ही आमी खंयच्याय घडये संतोश बरीत आसून देवाच्या कृपेंत आसून जियेता हांव तें चड गरजेचें देखून देवाचें उतार कितें म्हणटा इसायाच्या बुकांत आवाज 50 वळी 1 तावन मुखार ऐका Isaiah chapter 55 verses 1 to 3 इसायाच्या बुकांत आवाज 50 आवाज 50 वळी 1 तावन 3 तुम्ही ताण लागलेले न्हू देखून तुमकां ताण लागल्या तर कितें करतात उदक आसा सोदतात मी ताण लागलेल्या न्हू उदकाशी येया जिविताची जर म्हणल्यार कार्य बेश्टें हांवें तयार करूंक ना 4 वर्सां वाळूनच आसा दिसाक 2 फावटी तुमच्या पंचायताच्या टॅपान दिसा हे पोटी उदक येना न्ही आ सगळ्यांनी सुकलांक हे पोटी येना पूण ही जिविताची जर दिसाक 2 फावटी बिगजेचेर वळता आनी दिसा 2 फावटी ते रफे टीव्हीचेर वळता आनी 24 वरां आमच्या वेबसायटीचेर DMSworld.in 24 वरां युट्यूबाचेर 24 वरां फेसबुकाचेर 24 न्ही हर एक घडी म्हणल्यार बरें त्या 100 DVDचेर 100 VCDचेर आनी 14 CDचेर वाळूनच आसा तुम्ही ताण लागलेल्या न्हू उदका सशी येया आनी तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया वय हांगा येतलें हांवें सांगलें जायत्यांक हांवें सांगलें तुमी हांगा येतना वय तुमकां कर्स पोरीक दुबळें कुटाम आयलें हांवें सांगलें हाल्यार तुमकां येवंक कर्स जाता जाल्यार तुमच्या थंय लागसिल्लीं येतात म्हणून म्हाका खबर आसा ती गाडयेर येता तांकां रिक्वेस्ट करा आमकां थंय वचून देवाचें उतर आयकूंक खुशी आसा ती खुशयेन तुमकां आपोवन हाडटलें म्हळें हांवें आनी हांगा येयल्या वेळार तुमी कांय इजमल घालचे आनी कांय कोणा इसारचे कोणीय सारूंक वचना तुमचे कडेन भियेनाकात बदलाक तुमी हांगा येवन देवाचें उतार आयकून धैर्य दीक जाय काल एकलो भाव म्हाका रोडोन फोन करता फादर आमकां कोणाचो आदार ना आमचे कश्ट कोणाकी समजनात फादर म्हणटना अरे बाबा ह्या संवसारांत कोणाकी कोणाचे कश्ट समजूंक खूब वेळ ना रे बाबा त्यात देखून हांवें सांगचें कांय मेळना कोणाय कडेन हात उसोन मागल्यार कांय मेळना रे बाबा देखून तूं देवाक उलो मारया सोम्या तुवें आमकां हाडलां जिविताक अस्तित्वाक वाड दाखय म्हूण ताका माग म्हळें हांवें बदलाक आमी राखोन रावता कोणी येत गी कोणी म्हजी बिरमोत पावात गी कोणी म्हाका तानेल्या पिवंक दीत गी कोणी म्हाका बुकेल्या वाडीत गी कोणी म्हाका विंगो आसल्या पोरणे घालतल्या नवें घालूंक कांय दीत गी कोणी दिनात भियेनाकात दिल्यार पिन करत दितले पण बदलाक देवाचें उतार म्हणटा ताण लागलेल्यार म्हजे सरशी येया आनी तुमच्याकडे दुडू ना तरी दुडू ना जाल्यार येया आनी दुडू नासतना विकतेंक येया दुडू नासतना कांयच दिनासतना विकतेंक येया धर्माक घेया आनी खाया येया फारीक करिनासतना फारीक करिनाकात तुमकां कितें मेळना ताका पाटी जावन कांय दिवंक ना तुमकां फारीक करिनाकात आनी दाखासरो आनी दूध विकतेंक येया दाखासरो पुष्टी दाखासरो आनी दूध जिवीत तुमकां भलायकी दिवचें दूध जिवीत दिवचें दूध विकतें घेया धर्मार्थ घेया आनी पोषण दिनात त्या वस्तूंचे पोषण दिनातल्या त्या वस्तूंक तुम्ही दुडू कित्याक
चितात जायते जाण ह्या दिसांनी देवाचे उतार आयकोंक तांकां वेळ ना, रित्री येवंक वेळ ना, मागण्याक येवंक वेळ ना. जायत्यांनी सांगलां म्हाका कुटुंबान काजार आयल्यान फादर, सोयरीक आयल्यात फादर, पोर्तापान आयल्यान फादर, रोस आसा फादर, वसा रोस पुसा, मागीर तांचो रोस जाल्या उपरांत ती तांच्या इतल्या आसताली तुमी मागीर वचून आयदनांची घास हें करा, घश्टून काडा. आज न्ही बागेक निवणे लोकांक अवकाश मेळटना तें गरजेचें न्ही. काजार, रेस्पेर, पोर्तापान, रोस आनी पेस्त जल्मा दीस वॉलांत दवरूंक आनी पाळण्यान दवरूंक आनी मरणाच्या पेट्यान दवरूंक. जिवीत ना. देवाचे उतार आयकून आमी सुटसुटीत जावं ना. आमकां बरें तें चड गरजेचें. देखूनच येया म्हणून धर्मार्थ येया, विकतेंग येया, दूध आनी पोशाक दिवचो तो द्राक्ष रोस, दाका रोस जाय तितलो पिवन आत्मीक खाण, पौष्टीक खाण जोडा म्हणटा देवाचे उतार. देखून भाव भयण देवाचे उतार जावन आसा जिविताचें खाण मात्र न्ही. ही बरी खबर तुका केदाळा तुवें आपणायल्या वेळार तूं हेरांक दिवंक खुशी व्हरताय, तुका चडवंक जायना. देखून आमी वाचता रोमागेरां बरयल्या पत्रांत 1:16 सांत पावल म्हणटा न्ही गे जायना म्हाका लज बगाना, म्हाका बेन दिसना. ही देवाचे उतार कितें जावन आसा पळय आयका. रोमन्स चॅप्टर 1:16 हे सुवार्ते विशयांत, ह्या सुवार्ते विशयांत हांव लज जाना. कित्याक सत मानलेल्या प्रत्येकल्याक पयले सुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली. देवाची सकत ती. देवाचे उतार जावन आसा देवाची सकत. परत्यान वाच सांत पावल कितें म्हणटा. हे सुवार्ते विशयांत हांव लज जाना. देवाचे उतार दिवंक, सांगूंक, प्रगट करूंक हांव लज जाना. कित्याक सत मानतेल्या प्रत्येकल्याक पयले जुदेवांक. देखो आमकां हांगा आसल्या क्रिस्तांवांक पयलें आज देवाचे उतार आमकां मेळ्ळाय, आमच्या जल्मांत मेळ्ळाय. क्रिस्तांव नांवां ती मात क्रिस्ता ते आसा हांव क्रिस्ताचो एकवटला हांव क्रिस्ताक आमी प्रगट करता हांव क्रिस्त कोरो सोमी सोडवंदार म्हणून देव म्हणून आमी हेरांक सांगूंक धैर्य घेता हांव म्हणलें गरजेचें. आज क्रिस्तांव काली नांवां ती मात ते बॅप्टिझम सर्टिफिकेटीचें नांव घालां क्रिस्तांव नांव. कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत 10:3-11 सांगता क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण. आयका कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत 10:3-11 क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण. काली एक क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म जाल्लो न्ही, या क्रिस्तांव संस्थांत संघांत सांदो जाल्लो न्ही. क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण. आयका या नव्या जिवनांत क्रिस्त तुजें जिवीत नव्या जिवनांत ग्रेक आणि सुदेव. ग्रेक म्हणलो ना, जुदेव म्हणलो ना. सुनात केल्ले या सुनात करिनातले म्हणले ना. अनागरिक सितियान गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो ना. बेदुसना. ऐकलें गे देखून आज हें सत उगडापें जाल्ल्या उपरांत खंयचोच धर्म हांव पाळिना, भियेनाकात. खंयचीच जात कात हांव लेखिना. व्हड ल्हान म्हणलें म्हाका म्हज्या मतीक येना. गृहस्थ दुबळो म्हणटाना म्हाका कांय फरक ना. शिकल्लो या शिकनातले म्हणटाना म्हाका कांयच भेद दिसना. ल्हान या व्हड भुरगीं या भुरगे चेडे या चेडवां या बायल मनशां दादले मनशां म्हाका कांय तातूंत दुसरें दिसना. कित्याक क्रिस्त सक्कड. देखून भाव भयणी हें सत कळिल्ल्या उपरांत म्हाका कुटुंबाची, लागशिल्लीं, पयसिल्लीं, शेजारचीं, वाड्यांतलीं, दायजी, गोत्री हें पळयना. देखून साबार जाणांक कळ्ळां हो हाजें काम करनंत येता जायत्या जाणांक तो क्रिस्ता सवें हाडनंत दैवी कुटुंबाचे सांदे करन तांचे सवें तांच्या एकवटांत आसा म्हूण सगळ्यांक खबर आसा. धैर्यान सांगता हांव खंयचो धर्म हांव पाळूंक वचना. सत कितें म्हणलें जाणा जावन तें सत पाळूंक लोकांक हांव वाट दाखोवन आसा. आनी त्या सतान तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्या. जुवांच्या वांजेलांत 8:31-32 जॉन चॅप्टर 8:31-32 जुवांचो वांजेल 8:31-32. ऐका आपणाक सत म्हणटले ताका सत म्हूण मानचें चड गरजेचें भाव भयणीनो. वो धर्म सत
सत्य धर्म, तो धर्म सत्य धर्म, कोणी सत्य ना बिये नाकात. तो एकलो मात्र सत. ताका सत म्हण मानतेल्यांक जुदेवा तसल्यांक मात्र जेजून म्हळे मुझ्या उतरांक तुम्ही मुझ्या उतरांक तुम्ही काळज आशात जाल्यार तुम्ही मुझे करे शिस जातल्यात. जेजूचे शिस म्हळ्यार कोण? ताजे उतार सत मानतात ते जेजूचे शिस. तुम्ही सत जाणा, तुम्ही सत म्हणजे उतार तुम्ही ऐकतात. बरी खबर ऐकून तुम्ही सत मानतात तर तुम्ही म्हणजे उतार ऐकून सत जाणा जातल्यात. आणि सत तुमका सुटका दितले. कोण तुमका सुटका दिता? आणि सत म्हळ्यार कोण? हांव सत म्हळ्यार कोणे? ताने. जेजू म्हाका सुटका दिता. धर्म म्हाका सुटका दिना. मनीस म्हाका सुटका दिना. देखून पेद्रून म्हणे मनशांक न्ही आमी देवाक काळजायचे. मनशांक तांच्या स्थानार तांकां थंय दवरा, पूण आमी काळजायचे देवाक म्हणे तांणी. देखून भाव भयणीनो, हे देवाचे उतार जावन शुभ वार्ता, सुवार्ता, बरी खबर. देखून तू ही बरी खबर सगळ्यांक दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान आपोवन दिला. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 28 आनी वळ 18 आनी 19. मॅथ्यू 28 वर्स 18 and 19. मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 28 आनी वळ 18 आनी 19. जेजू म्हणटा न्ही, जेजू लागीं येवन तांचे लागीं, जेजू आपल्या शिसांक लागीं येवन तांकां म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा. ऐका, जेजून आपणायले ती पदवी, जेजूक वळखलेल्या, जेजू सत मानलेल्या, जेजू पाटलाव केल्या आपल्या शिसांक तो दिता आनी म्हणटा वसा. तांणी बसा म्हणून ना, वसा म्हळे. वसा आनी समेस परजांचे शिस करा. तांकां मुझे शिस करा, तुमचे शिस नाही. आज जायते जण तांच्या संस्थेचे शिस करतात, तांच्या रिलिजियस बेसाचे शिस करतात, तांच्या आनी खंयच्या धर्माचे शिस करतात, तांच्या जातीचे शिस करतात, तांच्या पार्टीचे शिस करतात. जेजून ते सांगूंक ना. जेजून म्हणा वसा सगळ्या संवसारार आनी सगळ्यांक की मुझे शिस करा. देखून आज तूं कोण आसो शिस, कोण आसो पाटलाव उतार. म्हजो पाटलाव कर म्हणली म्हजी विडी विसिडी आसा. ऐका, सारकी ऐका, त्या जाल्यार तुमी ताजोच पाटलाव करतल्यात आनी कोणाचोय चुकोनी पाटलाव करचे ना. म्हजे शिस करा. आनी मुखार बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकाचो स्नान न्ही. पवित्र स्नान म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचो स्नान. बापाची वळख, पुताची वळख, पवित्र आत्म्याची वळख. त्रिएक देवा थंय ती एकवटलेली जायजे. त्रिएक देव तांचे थंय आसोन मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत बिडार करतात म्हणल्यार सत तांणी मानून घेजे. आनी त्या एकवटांत हर एक घडी, हर एका जाग्यार, हर एकल्या संगीतांनी देवाच्या त्या मोगान जियेजे. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. कितल्या जाणांक वळख आसा? त्रिएक देव म्हणली म्हणजे शिकोन आसा. ऐका, बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मा कोण, त्रिएक देव कोण. त्रिएक देव खंयसर बिडार करता? आपल्या सारख्या सुरपाच्या मनशांच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत बिडार करता. आनी जेन्ना ते तुका कळीत जालां, जेन्ना ते तुका भोगलां, हांव न्ही देवच म्हजे सवय बिडार करता म्हणटाना म्हाका धर्म ना, म्हाका जात कात ना, म्हाका आनी खंयची खंय भास ना, देश ना, राज ना, राष्ट्र ना. म्हाका आसा एकच सत. तें सत कितें? देवाचें प्रतिरूप, देवाचें सारकें आनी स्वरूप म्हजें तें आसोन देवाचो भुरगो, देवाचें भुरगें जावन हांव जियेता तर सगळ्यांक त्याच प्रमाणे हांव पळयतां. जाणें म्हाका पळयलां, ताणें बापाक पळयलां. जें कितें तुमी त्या ल्हान भावांक केलें, तुमी म्हाका केलें. सांपावलां म्हणल्यार बरें, हांव न्ही, तो म्हजे थंय जियेता. देखून भावां भयणीनो, हें सत आमी मानून घेतले तर हें देवाचें उतर बरी खबर जावन तुवें आनी हांवें आमी स्विकार करीत. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी वळ 17 आमकां सांगता देवाचें उतर अशें तुका कळ्ळां, समजलां. देवाचें उतर तुवें साकलाय, ताजो तुवें निजायक अनुभव केलाय, म्हळ्यार रूच पळयल्याय. त्या वेळार तुका कळटलें देवाचें उतर तुज्या हातांत 2 दरींची तलवार जावन सगळ्यांक कोणाक बरी खबर दिल्यार तांकां ती बरी खबर जातली, वायट खबर जावची ना. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 6 वळ 17. बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्रार म्हण घेया
पवित्रत्व दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार साव तुमची तलवार. देखून भावा बहिणीनो बरी खबर म्हळ्यार देवाचे उतार. देखून कोणाय कितें दिताना देवाचे उतार दिया. तुमकां सांगूं कळना सांगतेले आसा हांवें तुमकां सबार फुडें सांगलां. नातानालाक फिलिपान आंद्रेस हाडलो. चिंतले की ताणें म्हाका सांगूंक जाय फिलिपाक जेजू विशयान ताका कळोवंक जावना. आंद्रेस हाडटना आंद्रे की ताका जेजू विशयान सारकें सांगूंक जावना. देखून तो कितें करता आंद्रे ताका जेजू लागीं व्हरता. वय म्हळ्यार अर्थ कितें कोणी तुजे सरशी येता तुका सांगूंक कळना पूण तूं आनेकल्या सरशी व्हरताय. कोणी सांगचो आसा ताजे शिवड ताकाय सारकें सांगूंक कळना. जेजूच्या सिसान सरशी वच ताकाय सांगूंक कळना. जेजू सरशी हाड. जेजू काय आयकोंक देवाचे उतार तांकां दी. खंडीत जावन ती एक दीस तांचो आत्मो बाचाव जातलो. जेजूक ती सत मानतलें. देखून सुनिमाने आमी वाचता इसायाच्या बुकांत आवस्वर 6 आनी वळ 7 आनी 8. Isaiah chapter 6 verse 7 and 8. आज इतलें आयकल्या उपरांत देव ताच्या उतरां वरवीं तुका आनी म्हाका नितळ केल्या उपरांत सतान तुका आनी म्हाका आमकां उगडापी केल्या उपरांत मात्र न्ही आज जेजून तुकाच ताचो शिष्य जावन आपोस्तल जावन खरो पाटलावदार जावन स्वीकार केला म्हणलें तुका समजताच. तुका आनी म्हाका जेजू उलो दिता. कितें सांगता आयका इसायाच्या बुकांत आवस्वर 6 वळ 7 आनी 8. Isaiah 6 verse 7 and 8. ताणे तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळे पळे हो तुझ्या वंटाक लायला. हो तुझ्या वंटाक हांवें लायला. तुजो अपराध काडून उडयला. देवाचे उतार पयलें इसायाक मेळ्ळ्या वंटांच्या मेळ्ळ्या बुरश्या मनशाक दिवन देवाच्या उतरां वरवीं ताका पयलें देव नितळ करता. तुझ्या वंटाक हांवें लायलो. तुजो अपराध तुजो चड अपराध तुजी चड पातकां हांवें खान उडयली. तुझे पाताक बक्षला. तुझे पाताक हांवें बक्षिलें. तेन्ना सोरेस्परसो थाळो तुका नितळ कर. ताच्या उतरां वरवीं साऊल आसल्याक पावल केलो. पेद्रू आसल्या सिमाव आसल्याक पेद्रू केलो. आयका सारकें समजून घेया. तो ताच्या उतरां वरवीं इसाया मेळ्या वंटाच्या इसायाक पवित्र केलो आनी निमाणे देवच ताका म्हणटा कितें म्हणटा तेन्ना सोरेस्परसो थाळो हांवें आयकलो. सोरेस्परसो ताळो हांवें आयकलो. ताणे म्हळें हांव कोणाक धाडू. आमचे पासत या म्हजे पासत कोण वेता. हांवें जाप दिली. आनी त्या दाळा इसाया म्हणटा देवाक वळखलो इसाया जेजूक वळखलो इसाया आनी देवाच्या उतरां वरवीं नितळ जाल्लो इसाया न्ही देवाच्या उतरां वरवीं जिवीत आपणायलो इसाया. इसाया कितें म्हणटा आबळे हांव हांगा आसा म्हाका धाड. पळया देवा खातीर कोण काम करता. देवान कोणाक नितळ करन देवाचो मोग साकोंक दिला. देवाची काकळू तो ताका बगूंक दिल्या. देवाच्या उतरां वरवीं सतां मिस्तर उगडापे केल्यात. तो मात्र ती मात्र देवा खातीर भायर वचून उलोवंक शकतात परगट करूंक शकतात. आनी जेन्ना तसलीं देवाची उतार दितात ती जाता तुका आनी म्हाका भावा भयणीनो बरी खबर. म्हळ्यार शुभ वार्ता शुभ संदेश म्हळ्यार सुवार्ता. तीच बरी खबर म्हणजे देवाचे उतार सगळ्या संवसारार आख्ख्या संवसारार परगट जातले. उपरांत येतलो अंत कोटेपणाचो. उपरांत येतलो अंत काळोखाचो. उपरांत येतलो अंत सैतानाचो. उपरांत येतलो अंत सर तराच्या असताचो अनितीचो आनी सर वायटाचो. देखून हे देवाचे उतार बरी खबर परगट जावं दी आमचे तावन हेरांक आनी तांकांय तो दैवीक उजवाड मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. सताच्या उतरा आमी आयकोया नीतीच्या सूर्याक आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी आयकोया नीतीच्या सूर्याक आमी गाजोया. सताच्या उतराक आमी आयकोया नीतीच्या सूर्याक आमी गाजोया. सताच्या उतराक आमी आयकोया नीतीच्या सूर्याक आमी गाजोया. सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय.